काल 350 कोटी कसिनोचो येवपाक हा गव्हर्मेंटाक हेचेर तूं कितें उलोवंक सोदता? पळय खरें म्हणून जाल्यार मरे 350 कोटी म्हटल्यार कितले तरी रीण आमचे काबार जावपाक जाता जे एका वेळार ह्याच प्रमोद सावंतान एसेंब्लीन सांगलेली की कॅसिनो आपूण रिन्यूवल कित्याक करता की ताका कारण आसा म्हणजे कितें की तांकां एक हे जे पयशे मेळटा ते आमी हांकां बायलांक पळय गृह आधार आसा ते आमी तांकां दिवपाक सोदतात आनी हाका लागून आमकां ते पयशे आमी कॅसिनोक आमी हे करतात ते आमकां बायलांक लागून गृह आधार दिवपाक लागून आमी तांकां ते हे करता म्हणून आनी आज आमी आयकता की 350 करोड आज आमकां मेळना म्हणून मातशें खंय तरी मरे खटकता की सरकार एखाद्या वेळार फुडल्या फावटी आपूण येवचो ना आपल्याकडे फुडें सरकार आपूण चलोवचो ना म्हणून हे रिणान येता त्या सरकाराक बुडोवन दवरुया अशें म्हणून कितें करता काय कितें आज तुमी पळयल्या इस्कॉला कडेन तेजें हें आसा बॅनर आसा तेंचे म्हणजे पार्किंगेक जावं रोड ब्लॉक करपाक सगळ्या वाटेन तेंच्यांनी बोर्ड दवरलेले प्रत्येक कॅसिनोचो बोर्ड आसा इस्कॉला कडेन देवळा कडेन मागीर आनी खंय सगळ्या कडेन बोर्ड आसा ल्हान भुरगो विचारता मम्मी हे हो कसलो बोर्ड का म्हणून आनी असल्या करून कॅसिनो म्हणटा तो आज इतलो फोफेल्लो आसा गांवांनी सुद्दां लोकांनी बारीक कॅसिनो आमच्या भुरग्यापणांनी एक आशिल्ले कालो आसताली न्हू तेन्ना ते गडगडे जाताले आनी पुलीस येयले की ते गडगडे बंद करताले आनी पुलिसांक बेश्टो भियोन हे गडगडे चालू म्हणजे दवरताले बंद करताले अशें मागीर गांवाले म्हणटाले आमकां हो एकूच काल्या दिसात कितें प्रोग्राम आसा अशें म्हणून परमिशन कित्याक थंय झगडी बिगडी जावचें न्हू अशें करून तो आमचो ही परंपरा आशिल्ली गडगड्याची आतां पळयलें हेंच्यांनी कॅसिनो हाडून मनोहर पर्रीकारान सांगलें बंद करता म्हणून आपूण हांकां परमिशन दिवचो ना मागीर तेणेंय कंटिन्यू केलें प्रमोदूय कंटिन्यू करता आनी आतां 350 कोटी दिवपाक आसा तो अरे तुमकां कापासतात ना तो इतले दिवपाक आसा जाल्यार तुमी तेंचे कडसून सगळे तुमकां जाय ते फेसिलिटी घेता तेणें खंय जागो बी घेतलेलो आसा आनी तांकां अशा रितीने करता लज ही गव्हर्मेंटाक खरें म्हणून जाल्यार 35 करोड ते मायनिंगेचे अजून तेंच्यान 1000 करोड आहा ते मायनिंगेचे तांकां अजून हे करपाक जावंक ना आनी आतां हे 350 कोटी खंय पावले म्हणजे सरकार कितें म्हणटा न्हू खंयच्याच कामाक परफेक्ट ना गॅरंटी म्हणून झेत मारता पळय ती गॅरंटीचेय ना आनी कॅपेबलूय ना ह्या सगळ्या हेका लागून अजिबात प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर कॅपेबल ना अशें म्हणून येता असो हेंचो हें आसा. मॅडम मुद्दो म्हणजे कितें सदांच ऑपोजिशन म्हणटा 30,000 कोटी रीण आसा सरकार प्लस आनी जेन्ना हे अशें 350 कोटी 1,000 कोटी अशें कितके काल आनी विजय सरदेसाय हाली एसेंब्लीन काडीत आहा खंयचे 2,000 कोटी अशें कॅबिनेट मिटींग घेता आनी वेव करता अशें म्हणजे कितकेच नुकसाण जाता सरकाराक आतां हे पयशे समज तुमी अशें सोडूंक लागले तर रीण कशें फारीक जातले? अरे तुका खबर ना हेंचे न्हू तांकां सोडून रावता ओगी रावतात हेंचे खंय तरी भितूरल्या भितूर तांकां आज्जेचो बटू आहा तो पावता म्हणून ते विचारपाक वचना सगळेच एका हातीक हात दवरून अशी लांब ती साखळी ऑफिसर तशे मिनिस्टर तशे सगळे जाण अशे आसा म्हणून ते 350 कोटी मागीर 1000 कोटी 35,000 कोटी हे वसूल करपाक सरकारा कडेन जायना जाल्यार फायदो कितें ताका खबर आहा फुडें आनी आपलो सरकार येवचो ना म्हणून घालये दुसरी पार्टी कोण येता पळय त्यांच्या हड्ड्यार सगळें करून रीण करून दवरून रावला तो बायलांक हांगा 4 म्हयने पेन्शन येता आनी 8 म्हयने पेन्शन येना तेजे कडेन लक्ष ना कडेन ती लाडली लक्ष्मी आहा ती आतां कितल्या लोकांक 2-2 वर्सां जाले तांकां पास जावन येवंक ना पयसो ना जाल्यार हो कितें ऑनलायनीचेर सगळे कोणाक तालांव बिलांव घालपाचें ऑनलायन काडटा सगळो पयसो तुमी स्टाफ बी खायत म्हणून तुमी सगळे ऑनलायनीचेर करून घेता पण तेजो फायदो कितें इतलो तुमी लोकांचो पयसो घेता आनी वयल्यान ताका कित्याक इतलें रीण सोडला तुमी लोकां कडेन जर 10 रुपया दिवपाच्या एक लायटीचें बील जर 1,000 रुपया भरूंक ना 2 म्हयने तेजे तुमी लायट कट करता हेजी कित्याक लायट दवरल्या हेका कित्याक उदकान दवरला हेका सगळी फॅसिलिटी कित्याक कॅसिनोक इतली फॅसिलिटी कित्याक तुमकां रातची येवन थंय नाचपाक जाय म्हणून अशें दिसता हांकां सगळ्यांक हांगा येवन कितें दिनदाडे घालपाक जाय म्हणून तांकां मेरी बी चूप और तेरी बी चूप
अशें करून ते विजयान आनी हेणे आमच्या युरिया आलेमान क्वेश्चन केले म्हणून ते आतां इतले कळटा पळय हेंची नाक कापून दवरला गोंयचे. थँक्यू मॅडम.